Mogachano Atantum Chemukar Chimpiently Mutian the Verta. Hikani Doga Choranchi. Dog Chor Churikurun Zatuz. Apapli Bagangyon Doguizern Taltale. खूप वाट चालले कित्याक ही आतांची काणी नाही आदल्या काळाची सात दीस ते सांगत असले आणि चलताले वाटेर रावताले कितें खाताले नाताले बी वाटेर खंय तरी न्हंय मेळ्ळी बांय मेळ्ळी तळे मेळ्ळे नाताले अशें ते चलत रावले शेवटी मागीर ते अशे एक जाग्यार पावले आतां एकल्या चोराक हे वाटेन वचूंक जाय आनी दुसऱ्या चोराक ते वटेन वचूंक जाय तेन्ना एकलो चोर दुसऱ्या चोराक म्हणटा भावा तूंय चोर आनी हांवूय चोर हें तुकाय खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा आतां सात दीस आमी एकठांय भोंवले पूण म्हाका तुज्या बॅगान अशें मोलादीक कांयच वस्तू मेळ्ळ्यो नात कित्याक जेन्ना तूं न्हांवक वेतालो वा कुडीच्यो गरजो करूंक वेतालो तेन्ना हांव तुजें बॅग तपासतालो पूण म्हाका कितेंच मेळूंक ना तुज्या बॅगान म्हणजे तुवें कांय अशें मोलादीक वस्तू चोरीच करूंक ना ह्या दिसांनी अशें कशें म्हणाल तेन्ना हो दुसरो चोर ताका म्हणटा इश्टा तूंय चोर आनी हांवूय चोर तुकाय खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा म्हजे लागीं मोलादीक मोतयां आसात हां हो म्हणटा तुजे लागीं मोलादीक मोतयां आसात पूण म्हाका कशें तुजे ते पोतयेंत मेळ्ळीं नात तेन्ना हो चोर ताका आसून म्हणटा पळय तुका हांवें पयलें सांगलें तूंय चोर हांवूय चोर हांवें जर ती म्हजे पोतयेन दवरलेली तुका ती मेळटी आसली हांवें कितें केलें हांवें ती काडून तुज्या पोतयेन दवरली जेन्ना हांव न्हांवपाक वेतालो कुडीच्यो गरजो भागोवपाक वेतालो तेन्ना म्हज्यो मोलादीक वस्तू तुजे पोतयेंत आसताल्यो आनी मागीर हळू हांव जेन्ना तूं वेता तेन्ना हांव काडून म्हज्या पोतयेंत घालतालो एक अशी एक मजेदार काणी पूण आमी अशेंच कितें आमच्या जिवितांत जियेता पळया आमी आमचे कडेन मोलादीक वस्तू आसा पूण आमची नदर दुसऱ्यांच्या पोतयेंत कितें आसा ते पोतयेंत आमची नदर अरे बाबा देवान आमकां कितें दिलां तें आमी उपकारी मनान घेवंक जाय ताचो वापर करूंक जाय आनी दुसऱ्यां खातीर वापरूंक जाय न्ही पूण ना ताचे कडेन कितें आसा तें म्हजे कडेन ना आनी म्हाका तें जाय पळया आमचें सदांच सर्त लागता कॉम्पिटिशन जाता पळया शेजाऱ्यान फोर व्हिलर गाडी हाडला आमगेर फोर व्हिलर ना फकत टू व्हिलर म्हूण आमी एक गाडी हाडूंक सोदता मागीर तो ती सादी गाडी विकता आनी चड मोलाची गाडी हाडटा मागीर आमकां दिसता आमची कसली लटार गाडी आमी ताच्या परस बरी गाडी हाडूंक सोदता अशें पळया सर्त आमचे कडेन ताचो बंगलो आमच्या बंगल्या परस बरो आसा देखून आमी ताच्या परस व्हडलें घर बांदूंक जाय असलें सगळें आमचें पिशेपण हें जालें एका मळार दुसरें देवान आमकां दिल्लीं देणी आसात पूण त्या देण्याचेर आमी लक्ष दिना ना म्हजे कडेन तें देणें ना तें ना आमी दुसरीं जावंक सोदता आमी दुसरीं कित्याक जावंक सोदूंक जाय तांणी हेरस्टायल तशी केली आमची हेरस्टायल तशी तांणी अमक्या प्रकारचे कपडे घाले आमी तसले कपडे घाल कित्याक जाय कित्याक तांकां जाय ते थंय करूंक घालूं न्हय आमी आमकां सोंपता आमकां कितें बरें लागता आमची एक तत्वां आसात आमची एक मोलां आसात वॅल्यूज ताचे प्रमाणे आमी जियोया न्ही पूण आमचें ना आमची नदर दुसऱ्यांचेर त्या चोरां भशेन
आचे नदर ताचेर ताचे नदर आचेर. जेन्ना हांव देवान जें कितें म्हाका दिलां तें सोदून काडटां, ताचो बरो उपयोग करतां आनी हेरां खातीरूय वापरतां, तेन्नाच म्हजें जिवीत सुखी जाता. तर आमी आमची नदर दुसऱ्या लागी कितें आसा ताचेर थारावचे बदलाक ती नदर आमी देवान आमकां कितें दिलां ताचेर थारावया, ताचो सदुपयोग म्हणजे बरो उपयोग करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.